ही आमची गोवा टू कर्नाटका बॉर्डर हांगा मादाळी म्हणटात आनी हो एक रूख आसा केरळ रूख आसा तुमी पळोवपाक शकतात. हो रूख केन्नाय पडपाक शकता कारण ताजे मुळान सगळी हालिल्ली आसात आनी टायस बसयले वयर आयिल्ले आसात. आतां हो पडलोच जाल्यार कितले लोकांक लुकसाण जाता हें तुमकां हांव दाखयता. हो रूख हांगा मुखार गेट आसा, गेटीर एक्सायज चेकींग चलता, पुलिसांचें चेकींग चलता मुखार. आनीक हांगा कोविड-19 जेन्ना येयलो तेन्ना चेकींग करपा खातीर एक शेड उबारिल्ली. ताजे नंतर सायडीच्यान हॉटेल आसा, होलसेल बार आसा, ताज्या नंतर हे RTO चेक पोस्ट आनी हांगा ल्हान ल्हान खुबशीं भुरग्यां कॉलेजीची स्कुलाची हांगा रावतात. आनी ह्याच टायमार जर बरो वारो आयलो आनी हो जर रूख पडलो जाल्यार कोणालोय जीव घेवपाक शकता. पूण आमचो प्रॉब्लम कितें जाला, आमचे 140 कोटी लोक आसा इंडियेक आनी एक दोग जाण जर तातूंत भितर झाड पडून मेले जाल्यार व्हडलोसो कोणाक फरक पडना. फक्त 2 दीस बोवाळ घालतात की कोण तरी बावडो मेलो बरो आशिल्लो म्हूण. आतां कन्सर्न ऑथॉरिटीक कळोवन सुद्दां हो रूख अजून कित्याक मारलो ना म्हूण लोकांक मोठो गंभीर प्रश्न पडिल्लो आसा. ही स्कूल बस आनी पळय आमची माणकुलीं भुरग्यां सगळीं बशीक लागून रावतात. आनीक कोळे समुद्र जो आसा हो हांगा तेंकून आशिल्ल्यान हांगा वारोय बी मोठ्या प्रमाणान येता आनी तेन्ना कितेंय दुर्घटना जावपाक शकता. ताका लागून लोकांच्या मनान एक भितीचें वातावरण. आतां ह्या रुखाची हायट पळयात कितली व्हडली आसा ती. पोरू पावसान ह्या रुखाचे खांदे तुटून पडिल्ले आनीक ह्या हॉटेलाचेर पडिल्ले खंय आनी तांकां बरेंच लुकसाण जालें. हे मागीर सायडीक कट करून सायडीक उडयला आनी हे जर मनशाचेर पडिल्ले जाल्यार कोणी तरी मरपाक शकतालो. आतां पळय हो रूख बँड जाला आनी पडपाच्या तयारीन आसा. हे सगळे टायर्स जे टायर्स आसा ते ओपन जाल्या, लॉकिंग टायर्स पळोवपाक शकतात. हांगा कसो फोंड पडला तो. हे सगळें आतां उबारपाक लागलां आनीक बरो वारो आयलो जाल्यार हो खंयच्या दिशेन पडपाक शकता. रुखाच्या लेफ्ट सायडीच्यान RTO ऑफीस आसा, रायट सायडीच्यान एक होलसेल बार आनीक एक हॉटेल आसा आनी ताज्या मातशे मुखाल्या सायडीच्यान एक्सायज आनी गोवा पुलीस. ताज्या सायडीच्यान जो आसा तो हायवे आशिल्ल्या कारणान हो खंयच्यान जरी पडलो तरी एक 2 ते 4 लोकांक घेवन वतलो इतले शुअर. हे पळय टायर्स कशी उबारल्यात हाजी तुमकां जिवंत उदाहरण दिसता. पूण हाजेर एक्शन कन्सर्न ऑथॉरिटी घेतलं काय कितें म्हूण लोक प्रश्न करतात. कारण 30 तारखेर एप्लिकेशन दिल्लें पूण अजून तशी एक्शन घेतली ना म्हूण लोकांनी नाराजी बी व्यक्त केल्या आनी खेदूय व्यक्त केला. कारण हांगा कितें दुर्घटना घडचे पयलीं लक्ष घालचें म्हूण लोक मागणी करतात. कितें हो रूख बँड जाला म्हणून तुमी कंप्लेंट बी केल्ली? हय कंप्लेन कलेक्टरा कडेन दिल्ली कितें सांगलें ताणी? चवकशी करता म्हणटाले कोणेन पळोवन बी गेल्ले पयल्याच दिल्ली. पूण अजून कारवाय कांय केला ना अजून पायना. रूख पडल्यार कितें जावंक शकता? रूख पडल्यार खूब भानगडी जावपाक शकता. पयलीं बी रूख पडलो पळय फाटीं तुमी कोण हेजेर कोण पुराय लुकसाण जाली 40-50 हजाराची. हेजेर बी पडलो ह्या दुकाना सायड बी पडलो. गव्हर्मेंटान हें दिल्लें ना कांय ना. धरून व्हेल्लें टायम दिल्लो. सो डिमांड कितें आसा? डिमांड रूख मातसो बँड जाला हो आनी 4 दीस येता पुलीस येतात आनी भुरग्यां खूब रावतात शाळे भुरग्यां बी हांगा. ते पडल्यार बी लुकसाण जावपाक शकता तेंचें. आनी ते स्कूल बँड जाला रूख सामको बँड जाला.
आणि परत पडोंक शकता आणि लोक खूप लोक आसात. काणकोण तालुक्याची एक बॉर्डर हांगा पोळे म्हणटात आनी हांगा प्रॉब्लम कितें जाला की हांगा एक व्हडलो रूख जो आसा हो खूब वर्सांचो रूख आनी बरो हो मोठो रूख आसा. हो रूख आतां विलिल्लो पेंट जावपाक लागला आनी हो जर पेंट जाला तो जर रूख पडत जाल्यार एक सायडीच्यान एक्सायज डिपार्टमेंटाचे लोक रावतात, पुलीस रावतात, दुसरी सायडीच्यान RTO ऑफिस आसा, RTO उरतात, प्लस हांगा एक होलसेल बार आसा, एक हॉटेल आसा आनी प्लस स्कुलाची भुरग्यां जीं आसा तीं हांगा रावतात आनी हो जर पडत जाल्यार दुर्घटना जावपाक शकता. ताका लागून हांगच्या लोकांनी एक डेप्युटी कलेक्टराक लेटर दिल्लें की हो रूख आसा तो ताबडतोब मारून काडचो म्हणून. पूण व्हडलीशी एक्शन घेतनाशिल्ल्यान लोकांनी नाराजी व्यक्त केल्या. त्याच बरोबर आतां काणकोणचे मामलेदार आनी डेप्युटी कलेक्टर हे दोग जाण नवीन आयल्यात आनी दोगी जाण बरे स्ट्रिक्ट आसात आनी तांणी पयलींच ऑर्डर सोडल्या खंय जी झाडां बॅन जाल्यात खंय आनी प्रॉब्लम आला तो जातली बेगीन सॉर्ट करचो असो डिजास्टर डिपार्टमेंटाक ऑर्डर दिल्ली आसा. ताका लागून आयज लोक मागतात की जातली बेगीन डेप्युटी कलेक्टर आनी मामलेदारान हांगा येवन पळोवचो, तांचे मनीस येवचे आनी जातली बेगीन हो रूख काडचो. कारण हांगा मोठ्या प्रमाणान वारो येता, कारण कोळे बीच आसा तो कोळे बीच लागीं आशिल्ल्या कारणान हांगा मोठो वारो येता आनी त्या टायमार जर हो रूख पडत जाल्यार कोणी मरपाक शकता. हे दुर्घटना घडचे पयलीं एक्शन गव्हर्मेंटान घेवची असो पब्लीक डिमांड करता. ती गोवा खातीर विचार काणकोण.